जाय न्ही संगोपन करपाक. समजा जर की डोंगर माथो आसा कांयच ना थंय, कोणा वस्ती ना काय ना काय ना काय ना आणि म्हणून हे सगळे जे चक्र जे आसा नैसर्गिक चक्र म्हणटा पळय त्याक सांबाळपाक जाय आनी ताजें संवर्धन करपाक जाय. हांव तुमकां सांगता म्हणजे मोठेपण करें म्हणून सांगना, म्हाका मनांतल्यान दिसता आनी कश्ट करपाक जाय करता. हांवें म्हणून 25,000 झाडां म्हणजे मतदारसंघात दिल्या. कितकी? फाटली 5 वर्सां करीत आसले म्हणून हे 6 वर्स. हांव आमदार आसूं या नासूं, मंत्री आसूं या नासूं, हांव खंयच्यान तरी पयशांची राठवणी करता, म्हणजे धंद्यांतल्यान पयशां राठवणी करता. गरज पडल्यार कोणा कडेन मागताय बी की बाबा झाडां जाय म्हाका, पयशे मागता झाडां जाय ती झाडां दिवची अशें. आनी त्या नुसार अंदू 25,000 टार्गेट दवरला. आतां पर्यंत काल पर्यंत हांवें 20,000 झाडां दिली. झाडां खंयची येता? एक नाल्लाची रोपां, आंब्याची रोपां आनी काजूची रोपां. आनी एडिशनल फॉरेस्टा कडल्यान कितें मेळ्ळें जर जाय जाल्यार एखादी सिसम आसूं, सागवान आसूं, ताका आमी व्हॅली ट्री म्हणटात. अशा प्रकारची काही झाडां ही फॉरेस्टा कडेन हाडटात ती. पूण एकंदरीत म्हाका एक आयच्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान विनंती करत दिसता ती अशी, हर एकान कमीत कमी एक झाड लावपाक जाय. आतां एक काम करचें पयलीं खाना घालपाक शेकरा ताळ मोडलो आनी रोयले, हांवें झाड रोयली न्ही. अनंताचे ताळ मोडलो आनी रोयले, झाड रोयले. नॉट दॅट. इट हॅज टू हॅव व्हॅल्यू. झाड जे कितें रोयता तातूंतल्यान निष्पन्न जावपाक, उत्पन्न जावपाक. म्हणजे कॅम्पसां बी जावले ना, म्हणजे कॅम्पसांत गेलो म्हणजे म्हाका कोण तरी दोस्तान जागा दाखयली की ह्या जागेचेर तुजें बरें कॉलेज जावपाक शकता अशें म्हणून. कळ्ळें ना? जेन्ना हांव गेलो थंय वचून पळयल्यार सगळी तळबी जमीन, 2 तळपां मदीं इतलीशी जमीन आसताली, माती आसताली. आनी सगळीं विस्कीची झाडां. म्हज्या वच एकय झाड नाशिल्लें थंय, सगळीं बारीक बारीक विस्कीची झाडां. 1988 बरोबर याद जाता म्हाका. 88 हांवें थंय पयलीं पावल दवरलें आनी कॅम्पस डेव्हलप करपाक सुरवात केली. आज म्हणजे थंय 500 झाडां आसात, कमीत कमी 500 झाडां आसात. 12 तरेची फळांची झाडां आसात. माड आसात, आंबे आसात, पणस आसात, काजू आसात, चिकू आसात, पपयाची झाडां आसात, जांभळां आसात. अशे तरेची जवळ जवळ 12 तरेची झाडां. लक्षात घ्या, आमकां निसर्ग संपन्न करपाक जाय. कोणा खातीर? आमचे खातीरच. आमचे खातीर हो निसर्ग आमी संपन्न करपाक जाय. आनी म्हणूनच हो निसर्ग संपन्न करतलो जर जाय जाल्यार उदक सांबाळप खूब गरजेचें. लक्षात घ्या, लोकांच्या सहकार्यान हांव जिखलो. म्हजे कडेन म्हणून WRD डिपार्टमेंट आयलें 3 वर्स जालीं. हांवें पयलो प्रयत्न केलो तो अशें की गोंयांत, ज्या गोंयांत सामको भरपूर पावस पडटा, कितलो पावस पडटा खबर आसा? सांगात पळय, जनरल नॉलेज टेस्ट. हाव मच रेन्स वी गेट? कितको रेन्स? पयलीं मेजता कित्यानी मेजता आमी? पावस मेजता कित्यानी? इंचस. गोंयांत 120 इंचस ऑफ रेन. पयलीं एक सांग म्हाका, कोणा कडेन पेन आनी बूक बी कितें आसा? ल्हानशी चोपडी, पेपर बी? एक पाटी कोण आसा तुमचे भितर? एक पाटी म्हणजे आतां सकाळच्यान जे आयकता ते सगळे हांगासर उरतले. आसा जाल्यार हात बरे काडटा, ताका घेवन वता हांव. एक पाटी एक आमी लक्षात घेवपाक जाय. भुरगे म्हणून आमी एक लक्षात घेवपाक ती संवय करपाक जाय. म्हणजे शिक्षकांक विनंती आसा, ट्राय एंड हॅबिट एमंग द चिल्ड्रन. भुरग्यांक एक संवय लावन घ्या, ताची डायरी ही आसूंकच जाय. ताजी एक ल्हानशी डायरी आसूंक जाय आनी एक नोट पॅड आसपाक जाय. नोट पॅड म्हणल्यार कितें? व्हडले पॅड घेवपाक गरज ना. व्हडले पॅड घेवपाचें ह्या बॉक्सांत दवरपाचें, ह्या बॉक्सांत चिंता करपाक गरज ना. इट्स अ नोट पॅड. इज अ नोट पॅड. अ सिंपल पेपर, A4 पेपर, हो फोल्ड केलो जर जाय ताचे 4-8 घडये जाता. 8 दिसाचो कार्यक्रम हेचेर आसता. दीस माय डायरी. हांव फाटल्या 20 वर्सां बाळगिता. हांव दुसरी डायरी घेना. बिकॉज आय एम व्हेरी स्पेस कॉन्शियस. स्पेस कॉन्शियस म्हणल्यार कितें? ही तूं मोडली खंयची आसा जर जाय ती म्हाका दोळे मुखार नाका. प्लास्टीक तुमी दिला म्हणून घेतला हांवें. आय डोंट लायक, आय हेट प्लास्टीक. आय हेट प्लास्टीक. प्लास्टीक नेवर यूज प्लास्टीक. नेवर यूज. सो एक लक्षात घेवपाक जाय, जीवन आमी म्हणजे शिक्षण जे आमी आमच्या जिवनात घेतात पळय तातूंतल्यान परिपूर्ण अशे संस्कार तुमच्या आमच्या सगळ्यांचेर जावपाक जाय. परिपूर्ण अशे संस्कार. आनी हे संस्कार जे आसात पळय न्ही, ते संस्कार घरा कडले आई वडील आनी घरा कडले आमचे टिचर आमी आनी दोस्ती बी ना लक्षात घ्या. हे सगळे संस्कार घेतात. आनी दीस माय डायरी इश्यू डायरी. आनी ही म्हाका हॅबिट कोण दिल्ली? म्हज्या टिचरान. फूल
एक वर्ड जो आसा पळय हांव सोमाराच्यान ते आयतार पर्यंत आयकता पळय तो हाजेर नोट जाता, ह्या हाजेर नोट जाता त्या त्या तारखेक. इवन मुखारल्या दिसाचेर सुद्दां नीट नोट जाता. कारण कितें, कामाक खंयच बेकसूर जायना हांव. कामाक म्हजें स्वताचें काम आनी 10 जाणांक सांगिल्लें काम आसा पळय न्ही, त्या कामाक हांव बेकसूर जायना. कळ्ळें ना? एक सादो सिंपल पेपर, बट दॅट इज माय डायरी. दॅट इज ऑल्सो माय डिक्शनरी. दॅट इज ऑल्सो माय डिक्शनरी. नवीन नवीन कितें शब्द आयकले, नवीन एखादी येवजण आयकली, आय जस्ट नोट इट डावन. एखादे लोक म्हणूय की मंत्री पेपर घेतात बरें, आय डोंट माइंड दॅट. आय एम डुइंग फॉर माय सेल्फ. कळ्ळें ना?